नमस्कार. आयज समाज जो आसा तो झपाट्यान एकदम असो वाडत चल्लेलो आसा आनी आज ह्या समाज बदलत चल्लेलो आसा आनी त्या बदला प्रमाणे आयज आयज लोकांक आश्वासनां नाका तर फक्त आश्वासनां नाका, ती कृती जाय. म्हणजे जे कितें आश्वासनां दिता ती पूर्ण करपाची क्षमता असलेले असे आयज काल ताका निर्भीड अशें आनी जोमाचें अशें नेतृत्व जाय आसता. त्या प्रमाण आयज तशी जर एखादी व्यक्तिमत्व आमकां जर मेळ्ळें जाल्यार त्या नेतृत्वाक सगळ्यांचो सपोर्ट बरो मेळटा. आयज काल फक्त कांय नेते आसता फक्त आश्वासनां दिता पूण तेची पुर्ती जायना. अशी पुर्ती करपी जे नेते आसा ते आमकां जाय आसता. त्या खातीर आयज आमचे हांगासरले संपूर्ण मये मतदारसंघांचे वेगवेगळ्या थरांतून, वेगवेगळ्या गांवांतून, भागातून, वाड्या वचून हे लोक जमलेले आसा आनी तेंचो विचार आसा की आमकां एक असो व्यक्तिमत्व जाय जे आमकां सगळ्या कामांनी सपोर्ट करता. आयज काल अशें पळोवन येता की आमच्या गांवांत म्हणा, वाड्यार म्हणा किंवा संपूर्ण मतदारसंघात म्हणा भरपूर अश्यो समस्या आसा. भरपूर समस्या आहा ज्यो समस्यांकडे आतांचे जे आसा ते कशें सपोर्ट करता की आपलो मनीस तुपलो मनीस अशा गोष्टींनी निस्वार्थी भावनेन अशें सपोर्ट करपी अशें कोण आमकां व्यक्तिमत्व मेळना. सो त्या खातीर आमी अशें दिसून येयलें की आमकां एका मनशान ज्या निस्वार्थीपणान आनी आजून पर्यंत गेले कित्येक म्हयने आमकां खूब सपोर्ट केलो. शेती म्हणा, शेती खातीर तेंच्यांनी खूब सपोर्ट केलो आनी लोक आमच्या गांवचे म्हणा, मये मतदारसंघांचे लोक म्हणटा शेती कडेन वळले आनी शेती खातीर त्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो. त्याच प्रमाण वेगवेगळ्या थरांसून तेंच्यांनी सपोर्ट केलो. जशें की शाळेन साहित्य वांटप म्हणा किंवा कोणाक गरजूक कोणाचें घर मोडलां तेच्या घराची शेड तयार करप आनी कितें अशें कितें कोण आजारी आसा तांकां मदत करप. ज्या जाग्यार आमचे अशे बाकीचे लोक जे पावले ना अशा जाग्यांचेर त्यांनी आमकां सपोर्ट केल्लो आसा आनी त्या कारणा खातीर आयज हे सगळे एकत्रीत जमल्या आनी तेंची जी कितें मागणी आसा ती तुमकां ते सांगतलेच. पूण आमकां दिसता की अशें एक व्यक्तिमत्व जे सांगपाचें म्हटल्यार युवा उद्योजक माननीय श्री सद्गुरू धुमे हेंच्यांनी आमच्या गांवा खातीर म्हणा किंवा बाकीच्या मये गांवा खातीर, जोडण गांवा खातीर, शिरगांव गांवा खातीर असो खुबसो सपोर्ट दिल्लो आसा आनी युवा वर्ग आयज काल शेती कडेन आकर्शीत जाल्लेले आसा. त्या खातीर तांकां शेती खातीर तेंच्यांनी वेगवेगळी साधनां प्रदान केली. सो असो एक दूरदृश्टी दवरून आनी तेंच्यान एक आमी हें पयलीं की ते खंयचेंय काम हातीन घेतलें की रोखडेंच तेचें इम्प्लिमेंटेशन जाता, जें आयज काल म्हत्वाचें आसता. कारण आयज काल अशें आसा की सरकार दरबारी सुद्दां इवन जर एखादी फायल कामां घातली जाल्यार तिका कितलोसो विलंब लागता. म्हणजे वेळ काडून धोरण हें चालू आसा आनी कांय गोश्टीं कडेन आपलो तुपलो असो करून ते हें केल्लें आसता. पूण आमी जर आमचो देश जर शेती कृशी प्रधान देश म्हणटा जाल्यार शेती ही आमची फर्स्ट प्रिफरन्सार आसा. तशेंच आमचे आयज जे शेतकरी बंधू जमल्या तांकां खूब सपोर्ट केल्ल्या आसा कारणान शेती ही गरीब थराचो मनीस करता आनी तांकां जर असो सपोर्ट मेळत जाल्यार आयज काल खूब बरें जावं शकता. आमी स्वलंबी जावं शकता, गांवांचे लोक स्वावलंबी जावं शकता आनी ते बरें कितें तरी करूं शकता. पूण हें कांय प्रमाणान आमच्या गांवांन अशें फाटीं पडलें. आमी आतां म्हाजीच उदाहरण दिता तुमकां. म्हाजीच शेती आसा, ज्या शेती खातीर कांय कामां आमी खूब तेंप जालो घातलेली आसा. पूण म्हाका खबर ना कित्या खातीर पेंडींग जाता. आमी विद्यमान आमदारा कडेन सुद्दां संपर्क केलो पूण ती कांय आमची कामां सिद्ध जालींच ना. पूण त्याच जाग्याचेर इतर कामां जाल्यार ती फास्ट जाता. हांव उदाहरण दिना पूण एक जस्ट तुमकां सांगता की अशी सुद्दां परिस्थिती हांवें स्वता अनुभवलेली आसा. पूण अश्यो गोश्टी त्या शेता खातीरूच जेन्ना आमकां मदत जाय पडली तेन्ना म्हाजो भाव उल्हास फाळकर हेंकाय अप्रोच केलो. तर हेणी इमिजिएटली तेचेर कृती घेतली आनी आमची जी नाशाडी जावपाची आसली शेताची ती वाचवली. अशा कित्येक जाणांक तेंच्यांनी मदत केल्लेली आसा, सगळ्या गांवांनी मदत केल्लेली आसा. तर अशें म्हाका दिसता की आयज युवा उद्योजक आतां समाज सेवक म्हणुया आमी तांकां आनी एक कृतीशील अशे आनी
बरे नेतृत्व असलेले एक धडाडीचे असे उमेदवार म्हणून सद्गुरू धुमे हे जावं शकता आणि त्या खातीर आमी ताका दिसता अशें दिसता की आमी ताका पूर्णपणे पाठिंबा दिवचो आनी ताका एक बळ मेळचें. कारण अशें आसता की एक मनीस जर खूब कितें तरी करता, ताका जर समाज सेवा करपाची उमेद आसा जाल्यार ताका खंयसून तरी एक सपोर्ट असो लागता. स्वताच्या कर्तृत्वार जर तेणी जरी करपाक सुरवात केली जाल्यार एक सरकारी तर्फ्यार असून ताका एक सपोर्ट जाय पडटा. नाजाल्यार कितें जाता की हो आनी मनीस कितें करता अशें करून कांय गोश्टी भितर अश्यो इनवॉल्व जाता की तेजे खंय तरी ताका आडकाठी हाडप हे बी प्रकार चल्लेले आसता. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की हे सुद्दां गोश्टी समाजान चालू आसा. म्हणून ताका बरें एक सपोर्ट मेळचो आनी तेणी फुडें सरचें आनी तेणी जर फुडें सरलो जाल्यार खुबश्यो गोश्टी तडीक जावं शकता. त्या खातीर आमी मागता की ताका आमी सपोर्ट करतात, पूण ताका एक बरी सुवर्ण संदी मेळची आनी ताका एक प्रेरणा मेळटली आनी त्या प्रेरणेन आमी सगळे एकमतान फुडें सरूंक शकता. नमस्कार, हांव नागेश नायक. जेन्ना आमचेर एक असो प्रसंग येयलो शेता बद्दल, तेन्ना आमकां मशिनां ना आनी कितें ना, आमी गव्हर्मेंटा कडेन वचून थकले. तेन्ना एक आमकां आमचो रमेश मायनकार तेणी आमकां एक मनीस हाडे आमकां मदत करूंक शकता असो म्हणून आमकां सूचित केल्या बरोबर तेणी आमची सगळी मशिनां म्हूण आतां आमकां तो लुवपाचें मशीन दिवपाचो आहा सगळें म्हणजे आमची ज्यो शेतकऱ्यांच्यो गरजो आहा त्यो तेणी भागयल्यो. जे करून तो हरशीं आमच्या संपर्कांतून जाल्लो, पूण तेचें जें समाज कार्य आहा न्हू तें खरोखरूच बरें आहा. तो प्रत्यक्ष वचोन त्या जाग्यार पळयता. जशें आमदार सुद्दां आजून पळयना म्हटल्यार तो वचोन रातोरात पळोवन केन्ना पण टायम वचोन तो पळयता. लोकांची घरांची कामां केला आनी भाईन वचोन स्वता आपूण सद्गुरू धुमेन म्हणजे हांव भाई म्हणटा तेणी स्वता वचोन लोकांच्या घरांचें निरीक्षण करून तेणी लोकांक आश्वासनां दिल्लेलें आहा आनी तो आश्वासन कितके बेगीन करपाचें आहा तो ताबडतोब करता. कित्याक तर एकल्याची भिंत पडलेली आहा, ताका तर कोणाचे हे पत्रे गेल्लेले आहा, म्हणून ते कशें करून तेणी तेचें तें कार्य चालूच आहा. आनी आजून पासून आतां आमी पळयता MG पार्टी येयली, काँग्रेस येयली, BJP येयली, तरी आमच्या मयान तुमी पळोवंक शकता की मयान आमचे वयता थंय खुबशीं कामां पेंडींग आहा. आजून कोणीच तेचें लक्ष दिना. तुमी म्हणटा मयाकार झगाडटा आमचे कस्टडीन तरी जागा आसली ती गव्हर्मेंट अंडर आहा, तेन्ना गव्हर्मेंटान तें काम करून घेवंक शकता. जेन्ना आतां तुमी सिटीन चला प्लस कळंगुटी सारकें चला, तुमी पळय कशी आहा ती जागा आनी तेंचें काम कशें आहा तें पळय. तरी आतां आमी ह्या BJP कॅन्डिडेट कितकेच दिले, बरे मोठे दिले, बरे श्रीमंत दिले, पूण तेंच्यांनी सगळें दुर्लक्ष केल्लेलें आहा. तेन्ना आमकां अशें दिसता की आमचो भाई धुमे हो आमकां हेल्प करतलो गो, कित्याक तो तेचें काम करप बरें आसा. तो येवन पळयता आनी मागीर काम दिता. म्हणून हांव अशें करता तेणी आमी भाईक हांवें रिक्वेस्ट वयल्यान केला, तूं इलेक्शनाक फुडें सर, आमचो तुमकां पाठिंबो आहा. आयज आमी कितलींशीं वर्सां पळयता वेळगांव पंचायत म्हणूं नाका, आमची मये पंचायती सगळे कडेन आमी जे पळय आमचे यूथ एम्प्लॉयमेंटाक लागून फाटीं पडलेले आसा. गव्हर्मेंट सर्विसी आमच्या मतदारसंघात तितल्यो मेळना. आमचे जे पळय फाटले आमदार निवडून येयले तेंच्यांनी कांयच तेचेर लक्ष दिल्लें ना. नाल्यार बाकीच्या वाळपय म्हणूं नाका, आतां सांखळी म्हणूं नाका, गव्हर्मेंट जॉबांचे तेवटेन सारके भुरग्यांक कितलेशे मेळटा. आमकां हांगा ते सुद्दां एक आशा ना. तेका लागून आमी ज्या आयज फुडें आमच्या भुरग्यांक लागून एक असो विचार केल्लो आसा की एक असो व्यक्ती हांगा आमकां जाय की तेचे कामाची पद्दत निराळी आसपाक जाय, की तो स्वता आपूण जावन ती कामां करतलो. कित्याक आतां तेंचे सद्गुरू धुमेचे एक तुमकां हांव एग्जाम्पल दिता की अशेंच आमच्या देवस्थानाचे एक मंडपाचे गेली 5 वर्सां आमदारान चिरो लायल्लो, पूण तेचें काम चालू जावना आनी तेका लागून आमची एक शेड आसली ती पडपाच्या हेजेर पावलेली, जे आमी सामान दवरताले देवस्थानाचे.
आनी त्या हेतूंतल्यान आमी सद्गुरू धुमेक कॉन्टॅक्ट केलो आनी तांकां म्हटलें अशें अशें आसा, आमचें एक देवस्थानाचें काम आसा. तेंच्यांनी 4 तारखेक हांवें तांकां सांगलां, 5 तारखेक तेंच्यांनी सकाळीं म्हाका सांगलें की तुमी सगळे देवस्थान कमिटी थंय येवन रावा, आमी थंय येता आनी तुमचें तें कितें तें पळोवया म्हणून. आनी 5 तारखेक तेंच्यांनी येवन सकाळीं जर तेंचे सगळे येवन तेंच्यांनी पळयलें आनी 7 तारखेच्यान काम स्टार्ट केलें, बुनयाद मारली, सगळी केली. आनी 19 तारखेक 19 एप्रिलाक अक्षय तृतीयेक चिरो लायलो आनी कालच्या आयतारा पळय तेचें इनॉग्रेशन केलें त्या रुमाचें. म्हणजे 2 म्हयन्या भितर तो रूम आमकां तेंच्यांनी तयार करून दिलो. इतले कामाची तळमळ तांकां आसा. ताका लागून असलो मनीस जो खरोच लोकांची सेवा करतलो, आज शेतकऱ्यांक लागून तेंच्यांनी कितलेशें काम केल्लें आसा. सबंद कुडचिरे ते सबंद मये कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेंचें काम जोरान चालू आसा. आतां आमच्या राजकीय पक्षांक एक सांगणें आसा की तांकां ह्या मये मतदारसंघाची तिकीट दिवची आनी ह्या मयाचो विकास तेंच्या हातून करून घेवचो. आनी आमकां विश्वास आसा की तेंची जी कामाची जिद्द आसा पळय त्या हेतूर ते आमच्या मयाचो विकास करतले आनी सगळ्या गोंयाचो विकास करतले आनी देशाचो विकास करतले. आमच्या मयाचेंय नांव वयर सरतलें, आमच्या सगळ्या लोकांची सेवा जातली. इतलें सांगून म्हाजे 2 खंयच्या पार्टीची मागता? राजकीय पक्षाची म्हणजे आतां आमचे राजकीय पक्ष आहा ते कांय तशें हें करिना न्हू, कशें कोण ते कांय कळचें ना. पूण आमची BJP कडेन तेंची मागपाची चडशी तशें BJPन दिवची तांकां तिकीट. BJP कडेन पण BJPचो ऑलरेडी आमदार आहा. सांगता न्हू तशें कार्य जावंक ना न्हू. कार्य जर जाल्लेलें जाल्यार आमकां तशें हें नसलें न्हू. तुम्ही कार्यकर्ते BJP? आता तुमची संघटना BJP जावंक सोदता. ओवरऑल शेतकरी संघटना आसात, पूण ओवरऑल आमी सबंद मये मतदारसंघाचे लोक हांगा आतां जमलेले आसा. भितर शेतकऱ्यो आसा आनी बाकीच्या थरांतले लोक आसा. आमचें म्हणणें इतकेंच आसा की आयज आमी पळयता की मये मतदारसंघ इतको मागासवर्गीय उरलेलो आसा. तेजे कडेन आमदार आसून कामां जायना. आमी आतां तुमकां हांवें आतांच तुमकां सांगलेलें आसा की धुमे सद्गुरू धुमे जे आसा तेंचे कडसून आमकां पावर टिलर 2 पावर टिलर, हार्वेस्टर मशीन जेचे कॉस्ट ऑलमोस्ट 35 to 40 lakhs आसा, ते आमकां फुकट दिता जाल्यार आमदार कित्याक दिवं शकना, जावं बाकीचे सरकारी यंत्रणा कित्याक दिवं शकना, जावं एवेलेबल कित्याक करूं शकना टायम टू टायम. आमची शेतां पिड्ड्यार जावन वयता जाल्यार तेजी दखल कोण घेतली वचना. आनी ऑलमोस्ट तो 2 रुपया जावं 3 रुपया 4 रुपया स्क्वेअर मिटर पिड्ड्यार शेतां जाल्या उपरांत आमकां कॉम्पेन्सेशन म्हणून सरकार दिता. हें कित्याक करता? हें आमच्या मये मतदारसंघाचें, आमचो मये मतदारसंघ कृशी प्रधान म्हणटा आमी. मये मतदारसंघाच्या आमदारान हें सांगपाचें आहलें सरकाराक, मुख्यमंत्र्याक सांगपाचें आहलें की तांकां 4 रुपयांनी जावचें ना तेंचें, ऑलमोस्ट तुमी 10 रुपया तरी तांकां दियात, कॉम्पेन्सेट करा म्हणून सांगपाची गरज आहली. आमी 25-25, 30-30 हजार रुपया मोडटा शेताक, पूण आमचेर कोणूच आमची दखल घेयना. आनी धुमे फावंडेशनान आयज तुमकां सांगपाचें म्हणजे आमकां कालच्या 1 म्हयन्या पयलीं 2 पावर टिलर दिल्ले आसा. परत शेत रोवपाक बियाणें दिल्लें आसा, सारें दिल्लें आसा आनी ते आतां लुवपाकूय टायम टू टायम लुवप जावंक जाय. त्या खातीर आमकां तेंच्यांनी हार्वेस्टर 25-30 लाखाचो आतां तेंच्यांनी दिता म्हणून सांगलेलो. आनी ऑलमोस्ट आमी ह्या 8 दिसांक तो कर्नाटकाक वचून हाडपाचें आसा. इतकी जर आमचो समाज कार्यकर्ता एक धुमे हे जर करूं शकता जाल्यार आमदार कित्याक करूं शकना, जावं बाकीची सरकारी यंत्रणा कित्याक करूं शकना? हेंच्यांनी करपाची गरज आसता पूण ते करिना. समाज कार्यकर्ता स्वताचे पयशे म्हणून करता. हांव म्हणटा तुमी आमदार जावन स्वताचे पयशे म्हणूं नाका. सरकारी तिजोरेंसून तुमकां जावं सरकारी जितके फंड आसा, कितकेशेच तरेचे फंड आसा तितूरसून तुमी ते एवेलेबल करून दिवं शकता शेतकऱ्यांक, पूण ते दिवपाक सोदिना. तुम्ही जे सद्गुरू धुमे आहात तांकां तुमच्या स्वता तर्फे तुम्ही अप्रोच केला की कशें कितें तुमचें? आमी स्वता ताका अप्रोच केलो. म्हणजे म्हाजी भयण कारापूर पंचायतीची माजी सरपंच आनी विद्यमान पंच दिव्या नायक. आमची शेतां जेन्ना एप्रिलान वांयगण हें लुवपाचें आसलें ती अक्षरशः पिड्ड्यार जाली. ती 1 म्हयनो लेट जाली. आमदाराचें मशीन 100 फावटी मोडलें आनी 200 फावटी ते सारकें करता. ऑलमोस्ट 1 म्हयनो गेलो तेच्या वयरसून आनी मोडोन ते आमची शेतां जमनीक तेकली. लास्टाक धुमे फावंडेशन कडेन आमी अप्रोच जाले आनी तेंच्यांनी आमकां विथीन 24 hours
ते मशीन अवेलेबल करून दिले, हार्वेस्टिंग मशीन, आणि त्याच्या मार्फत आमची शेतां फुकट फ्री ऑफ कॉस्ट काढून दिले. एक पयसो सुद्दां आमचे कडलो घेतलो ना. इतके आमी त्याच्या उपकारान आसा. त्या खातीर म्हाका दिसता, आणि म्हाजे हे सगळ्यांक म्हाजे हे कलिग्स जमलेले आसा तांकां सगळ्यांक दिसता की तसलें नेतृत्व आमच्या मया मतदारसंघाक मेळोंक जाय. त्या खातीर आमचो डिमांड आसा. अजून धुमे सरान आपली भुमिका कितें ती सांगूंक ना इलेक्शना बद्दल, पूण आमचो डिमांड आसा आनी आमी तांकां सांगूंक सोदता की तुमी इलेक्शन कॉन्टेस्ट करा येता ते 2027. आमकां दिसता तुमचे आदले मनीस जर समाज कार्यान इतके पयशे मोडूंक शकता आनी इतके बरें काम करूं शकता जाल्यार राजकारणाचो जेन्ना ताका सपोर्ट मेळटलो तेन्ना ते तेज्याकून 4 पटींनी आनीक सुबेज काम करून दाखयतले आनी मय मतदारसंघाचो विकास करतले. आमच्या मयान पावस पडटा आनी तेन्ना आमची सगळीं शेतां पिकोवन गर्द जाल्लेली आसता. तेन्ना ते सुद्दां आमी धुम्या साहेबाक सांगलेले आहा कितें जर तर आमकां ते एडिशनल मशीन जाय पडलें तेणी सांगलां आपूण खंयसून तरी अरेंजमेंट करून दिता अशें म्हणून आमकां तिणें आश्वासन दिल्लेलें आहा. म्हणून आमी ताका म्हणटा तूं फुडें सर. आमी सांगता ताका तूं मया मतदारसंघान फुडें सर, आमचो तुका पाठिंबो आहा. तुम्ही पळयतात GNH. वाह, बेटे के आने की खुशी में आज तो किचन महक रहा है. ये लीजिए पंचामृत गुड़ से बनी हुई खीर का स्वाद लीजिए. इधर हाथ में क्या है? पंचामृत नमक. अभी तो आते ही बोलेगा ना कहाँ है मेरे पकोड़े. आ गया मेरा रिजवान. तुम्हारे पसंदीदा पूरी और छोले. और ये लो तुम्हारे पकोड़े. मेरी तरफ से बिरयानी. ये तुम्हारी फेवरेट खीर. स्वाद का कोई धर्म नहीं होता. पंचामृत, भारत की पहचान. घर घर में पंचामृत.